कॅप्टन विरियातो. देव बरें करूं सभापती. हांव आयज उलोवंक सोदतां आमचें गोंय शार जें देवाचें देणें, जें आमकां देवान शेतां भाटां दोंगर रानां दिल्लीं आसा. एक ब्युटिफूल डेस्टिनेशन, ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन कितले शेंकडे जाले. बट आतां सद्या असली परिस्थिती आयिल्ली आसा की आमी जें ट्युरिजम प्रमोट करता तो चड फोकस आसा काजिनोचेर. आनी गोंया आमकां लास वेगस जाल्लें नाका, कित्याक तरणाटे आसा, यूथ, ते बळी पडटा, they get trapped into casino culture. त्या खातीर हांव एक रिक्वेस्ट करता, कित्याक सद्या आमचे कसले कसले कायदे हाडल्या, 39A हाडला आनी कितें, आनी आमचे जमनी सगळे विकीत आसा. सो आमच्या लोकांक खुबसो हुस्को जाल्लो आसा. नेक्स्ट म्हळ्यार आमची इश्कोलां आसा, कॉलेजी आसा, थंय ड्रग पेडलर्स भोंवता. आमच्या वांगडीन डॉक्टर अमरजीत सांगलां की ड्रग पेडलर्स जाता पंजाबान, तशें गोंयांय आमच्या जाता. This is a dangerous threat menace to youth outside schools and colleges. हांव सेंटराक रिक्वेस्ट करता की ऑडीट करात आनी NCB आसा तांकां एक बरो फोर्स दिवन with local police this menace should be stopped once and for all. नाल्यार ह्या सरकाराक काडून उडया. देव बरें करूं मान्य सभापती.